पळोवया निकती आयिल्ली खबर। चवथ येतकूच भुरग्यांक खूब उमेद जाता। म्हणजे फाल्यां चवथ आनी आयज तय दिसा कितें करप तर तय म्हणजे तृतीय, म्हणजे शंकर आनी पार्वतीची पुजा करप आनी फाल्यां गणपतीची पुजा, अशे तरेन लोक चवथ मनयतात। तय म्हणजे तृतीया, त्या दिसा शंकर पार्वतीची पुजा करपाची आसता आनी शंकर पार्वतीची पुजा केली गौरी आनी महादेव देवाची पुजा करप। आनी दुसरे दिसा मागीर गणपती, तांचो आवय बापूय न्ही, महादेव आनी गौरी, ताका लागून ताचो भुरगो गणपती। आवय बापायची पयले दिसा पुजा जाता, दुसरे दिसा गणपतीची पुजा करतात, विनायकीची। गणपतीची चतुर्थी म्हणजे विनायकी, आनी विनायकी गणपतीची पुजा करून ताका रात दाखयतात, आरती दाखयतात आनी ताका पुजेक लायतात। थोडे 1.5 दीस करतात, थोडे 5 दीस करतात, हो उत्सव। तृतीया हे तृतीयेची लागून हरी तालिका आसता आनी ते तृतीयेचो उत्सव महादेव पार्वतीची पुजा। आनी मागीर दुसरे दिसा गणपतीच्या दुसरे दिसा पंचमी आसता, ऋषी पंचमी, ते दिसा नवें धान्य आसता पळय, ताका धान्य लक्ष्मी म्हणून ते कणस आसता पळय, ते हाडून पुजेक लावपाचें आसता। तातले 2 कण नव्या नैवेद्याक देवाक दाखोवपाचें आसता। अशे तरेन हो उत्सव साजरो जाता। सार्वजनीक ठिकाणी तळयेशी आसना, प्रत्येक जाण आपापल्या घरांत ते तळयेची पुजा करतात। हांव तुळशीचारी, प्रुडंट मिडिया खातीर। म्हादय प्रवाह अधिकारिणीचो गोंयाक कसलोच फायदो ना। अधिकारिणीचो आदलो चेअरमॅन PM स्कॉटान म्हादयचे गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्रात इन्स्पेक्शन करून दिल्ल्या रिपोर्टात कर्नाटकान म्हादयचो प्रवाह बदलला ते विशीं एक उतर ना। इन्स्पेक्शनां जाली, बसकाय जाल्यो, म्हादयचो प्रवाह उलटे दिशेन। म्हादय प्रवाहाचे गोंयांत फक्त ऑफिस, मात गोंयाक लाव म्हणटा तो कांयच ना। अधिकारिणीचो आदलो चेअरमॅन PM स्कॉटान दिल्लो एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट प्रुडंटाच्या हाताक लागलो। रिपोर्ट पळयल्यार गोंयाक कांयच लावना। 4 जुलयाक म्हादय प्रवाहाचो तेन्नाचो चेअरमॅन PM स्कॉट आनी वांगड्यांनी गोंयांत येवन म्हादय बेसिनाची पळोवणी केल्ली। तांणी आमठणे, हणजूण धरण, दिवचल आनी वाळवंटी न्हंय, सुर्ला आनी उस्त्या वचून म्हादयची पळोवणी केली। 5 जुलयाक कुंभारजुवा कॅनल, सारमानस, ओपा प्लांट आनी गांजेची पळोवणी केली। 6 जुलयाक टिमीन, विर्डी, महाराष्ट्राच्या हेर वाठारांनी पळोवणी केली। उपरांत कर्नाटकात पळोवणी जाली। थंय कळसाचो प्रवाह मलप्रभा न्हंयत वळयल्ल्याचें दिशिल्लें। थंय RCC बॉक्सां घालून उदक वळयलां ते प्रवाहाच्या वांगड्यांनी वचून पळयलें, मात रिपोर्टात ताचो कांयच उल्लेख ना। उदक वळोवपाचेच गजालीचेर गोंयचो आक्षेप, मात ताकाच रिपोर्टात सुवात ना। ताका लागून असल्या ह्या प्रवाह अधिकारिणीचेर विस्वास दवरप वा ना हो प्रश्न। गोंय सरकार प्रवाहा कडच्यान कितें अपेक्षा दवरून आसा तेच कळपाक मार्ग ना। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी। सुमार 2 मिलियन टन मिनाचे पावणी करपाचो सरकाराचो प्लान। 30वे पावणेक 4 सायटींचो आस्पाव। ब्लॉकांचे पावणे खातीर छाननी प्रक्रिया चल्ला म्हूण मुख्यमंत्री सांगता। तालुक्या प्रमाण घर बांदपा खातीर चौखण मिटरा फाटल्यान आशिल्लो मिनिमम लँड रेट बार्देस आनी पेडण्यात वाडोवपाचें थारला। वैयक्तीक घरां बांदतल्यांक आदलो रेट 3000, मात कमर्शियलाक खंय 8000। E-auction for the extracted ore which is conducted in the 30th E-auction. मायनिंगाची 29 पर्यंत ऑक्शन जाल्ली आनी तातूंतल्यान बरोचसो मटेरियल लिफ्ट करिनासर पेंडींग आशिल्लो। सुप्रीम कोर्टांतल्यान आमी डिसिजन घेवन जो उरला मटेरियल तिको परत E-auction करपाक परमिशन घेतले आनी ताजें आतां E-auction जें आसा पळय न्ही हें आमी परत E-auction करतले। सो एप्रॉक्सिमेटली आय थिंक समथींग 2 मिलियन सुमार ओर कितें तरी आसा, तो आतां 30th E-auctionांतल्यान आमी परत ओर E-auction करतले। तालुका वायज जो मिनिमम रेट आहा पळय न्ही, रेट पर स्क्वेअर मिटर, हाजे 2 तालुक्यांतलो मिनिमम पर स्क्वेअर मिटरचो रेट हो इन्क्रीज करता, वीच इज इन बार्देस आनी पेडणे तालुका हाजो मिनिमम रेट जो आशिल्लो वीच इज एप्रॉक्सिमेटली 3000 पर स्क्वेअर मिटर आशिल्लो, तो रेट आमी 8000 पर स्क्वेअर मिटरचेर व्हरता। म्हणजे गव्हर्मेंटाक इट वील कम। आनी फक्त हे सगळें करता आसतना सामान्य मनशाचेर खंयच्याच पद्दतीत हें जावचो ना,
जो 500 स्क्वेअर मिटर आपले घर बांधपाक कोण लँड घेता तेका रेट ओल्ड रेटूच आसतली 3000. हय, जे कोण कमर्शियल हेच्या खातीर घेता इन बार्देस तालुका आणि इन पेडणे तालुका ह्या दोनूय तालुक्यांनी मिनिमम रेट प्राइस विच इज इन्क्रीजिंग फ्रॉम द 3000 to 8000 हे डिसिजनूय जे आसा पळय आज घेतला, जेणे करून आमी म्हणटा आणि सध्या ह्या दोनूच तालुक्यांनी घेतला आमी, बिकॉज ह्या दोन तालुक्यांनी जे आसा मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जावपाक लागला, सो दॅट सरकाराक रेव्हेन्यूय खूब मोठ्या प्रमाणात ह्या हातूंतल्यान येतली म्हणून आयचें हें डिसिजन. कामुर्ले शाळेत चौथेच्या विद्यार्थ्याक मारबडय केल्ल्या केशीत दोगांय टिचरींक अटक, तांकां 5 दीस पुलीस कस्टडी. बोवाळ जाल्या उपरांत शाळेच्या वेवस्थापनान त्या दोगांकूय सस्पेंड केल्ली. आमदार मंत्री निळकंठ म्हणटा पोस्कोची कलमां लावची. तपास अधिकाऱ्यान घाळपणां केल्यात, तो PIचेर एक्शन मागता. मुख्यमंत्र्याची मध्यस्थी. गेल्या 2 दिसा फाटीं जे कामुर्ले प्रायमरी स्कुलान जे भुरग्यांक मारपाचे इन्सिडंट जाला ते टिचरींक कोलवा पुलिसांनी अरेस्ट केले आणि अरेस्ट केल्या उपरांत आयज तांकां कोर्टान रिमांडाक गेल्ले. तांकां सेजल गावडे आणि कनिष्का गडेकर दोनूय टिचरींक म्हापसा कोर्टान 5 दिसांचो रिमांड दिला. फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते कोलवा पुलीस करतात. ते दोनूय टिचरांक आज सकाळी हाडून अरेस्ट केल्यानंतर कोर्टाकडे प्रोड्यूस केले आणि 5 दिसाचो पुलीस कस्टडी रिमांड दिला. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. इतले मजगती दोनूय शिक्षिकांचेर खर कारवाय चालूच उरतली. भुरग्यांचेर असलो अत्याचार खपून घेवचे ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. जनरल जे आता पुलिसेची ऍक्टिंग करता ते तशें करता, अरेस्ट करता आनी करिना आनी मुद्दम करिना असो हिशोब जाला. आतां तेंच्यांनी पटोवन सांगलें जर आमकां तांकां सारकेंच कायद्यान सेंटेन्स जाल्लें ती भितर व्हरूंक जाय, पनिशमेंट जावंक जाय, जाल्यार आमकां ह्या कायद्या प्रमाणे वचूंक जाय म्हणून 147 काल आपयले धाडले आनी आयज तेंच्यांनी सकाळी अरेस्ट ना सस्पेंड करपाक गरज ना, कारण तेंच्यांनी ते एक्टा प्रमाणे केला न्हू. हांव ह्या इन्सिडन्साचेर परत एकदा सांगता, जो इन्सिडन्स तेणी मारला पळय हो योग्य न्ही, तेजेर कारवाय 100% जावपाक जाय ह्या मताचो हांव आनी हांवें पयलींच सांगलां पुलिसांनी जी एक्शन घेवपाक जाय ती स्ट्रिक्टली तिजेर एक्शन घेवपाक जाय. आनी मॅनेजमेंट एज अ स्कूल मॅनेजमेंट डायरेक्टर आनी स्कूल मॅनेजमेंट एक्चुली स्कूल मॅनेजमेंटाक आफोन हाडून तिका आमी दोगांयकूय सस्पेंड करपाक लायल्या. स्टुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकरां वांगडा हांव श्याम सुंदर फडते. अनुदानीत शाळांचो मॅनेजमेंट शिक्षकांक वेळार पगार दिना जाल्यार सरकार कारवाय करतले. शिक्षकांची वागणूक सारकी नसल्यार तांचेरूय एक्शन जातली म्हणून मुख्यमंत्री शिक्षक दिसा उलयला. कामुर्ले शाळेत घडला तसो प्रकार जावंक जायना हाची शिक्षकांनी जतनाय घेवची. मुख्यमंत्र्यान 7 शिक्षकांक मुख्यमंत्री वरिष्ठ पुरस्कार भेटयले. बरेचशे फावटी एडेड हायस्कुलांतल्यान वेगवेगळे फावटी वेगवेगळे आमकां प्रॉब्लेम्स आयकूंकूय येतात, वेगवेगळ्यो कंप्लेनी आयकपाक येता. म्हणजे जावं त्यो मागीर टिचर्साच्या बाबतींत किंवा त्यो बाकी एडेड स्टाफाच्या बाबतींत आमी ऑलरेडी म्हणजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा खातीर सुरवात केल्या. बऱ्याच जाणांक दिसता की एडेड हायस्कुलांतल्यान म्हणजे गव्हर्मेंटाचो कांय संबंद ना अशें दिसून आयलां. बट टायम टू टायम आमच्या कडेन जर डिपार्टमेंटा कडेन कंप्लेन आयली आसत जाल्यार कन्सर्न मॅनेजमेंटाक सांगून म्हणजे काल केल्ल्यो सस्पेंड हें तुमच्या लक्षांत आयलां आसतलें. पण अशा पद्दतीची जर इररेग्युलरिटीज आमकां प्रायवेटली सुद्दां जरी कळत जाल्यार, कारण आमी जरी बरी एडेड स्कूल आसतलें बट फूल गव्हर्मेंट इन एड ही गव्हर्मेंटूच दिता हें लक्षांत दवरप. म्हणजे संस्था चालकांनी त्याच बरोबर टिचरांनी हें तितकेच गरज आसा. कारण काही संस्था चालक जर पेमेंट दिवपाकूय हयगय करता आसत जाल्यार तांचेरूय बडी मारपा खातीर सरकार वगीर रावचें ना. आनी काही टिचर्स जर संस्था चालकां कडेन जर म्हणजे काही दादागिरी करून भुरग्यांचेर जर तेजो परिणाम जाता आसत जाल्यारूय डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही तें वगीर रावचें ना. पळोवया निकती आयिल्ली खबर. जाके इधर लगा के जाके 15 मिनट जाके सोया तो वापस आके देखा तो गाड़ी लगाया था, पूरा आग लग गया, पूरा जल गया कैबिन। 5:30 बजे बराबर आया इधर, तो 5:30 बजे आया तो ये देखा है इसको गाड़ी को, ऐसा ही लगा देखा तो पूरा अंदर से धुआं निकल रहा है। धुआं निकला तो मैं आया इधर, तुरंत आया, मैं ग्लास फोड़ने के लिए ट्राई किया इसको, ग्लास नहीं फूटा क्योंकि ऊपर डांबर का पट्टी डाला तो ग्लास पे पूरा आया था। तो ग्लास फोड़ने के गया मैं, फूटा नहीं। फिर तुरंत जाके उसको घर पे जाके बुला के लेके आके मैं उसको गाड़ी लॉक कर ओपन करके घर से पानी ला के कम ही किया सर, ऐसा 5:30 बजे सर।
कितना लॉस कितना हो रहा है? कम से कम 2-2.5 लाख का लॉस है सर अभी। पूरा कैबिन तो पूरा गाड़ी का पूरा जल गया? पूरा जला, पूरा तो पूरा चेंज करना पड़ेगा। वो तभी आया था ट्रिप मार के? तभी आया था सर। अभी वो आके 15 मिनट भी नहीं हुआ सर, एक 15 मिनट के आसपास ही देखो। कॉल येल्ले आम्ही येताले, आम्ही गेल्यापर्यंत मस्त ते मस्त कमी झाले, त्यांच्यानीच पालवलं किती चालायचे? अजून त्याचे शॉर्ट सर्किट म्हणतात टेम्पो. पळोवया निकती आयिल्ली खबर. गेले 2 दीस फाटी एक म्हापसा सोशल मिडियाचेर एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो रिगार्डींग तो म्हटल्यार एका कुत्र्याक टू व्हिलरीच्या फाटल्यान बांदून ड्रॅग करून व्हरता तो, आनी तेजेर आतां म्हापसा पुलीस स्टेशन म्हापसा पुलिसांनी तेजेर दखल दिल्या आनी एका अशोक कुमार निंगप्पा ह्या खोर्ले रावपी म्हापसा खोर्ले रावपी रेजिडेंटाक अरेस्ट केल्लो आसा फॉर क्रुएल्टी टू एनिमल ह्या एक्टा अंडर, आनी तेजेर आतां म्हापसा पुलीस कारवाय करता. प्रुडंटा खातीर सायल म्हणटा. कुंभारजुव्या एका सरकारी मुळावे शाळेच्या पालक विद्यार्थ्यांचे आंदोलन 7व्या दिसा. शाळेच्या हेडमिस्ट्रेसीचे बदले वेल्यान आंदोलन सुरू केल्ले. राजकीय ढवळाढवळ आणि सुडा खातीर ट्रान्सफर मारल्या म्हूण पालक विद्यार्थ्यांचो आरोप. आमदार खंय मेतेर जाला. मुख्यमंत्री म्हणटा भुरग्यांचो राजकारणा खातीर वापर करचो न्ही. इन्क्वायरी कर म्हणून सांगला त्या प्रकरणाचे आनी तिका रिइन्स्टिट्यूट करपाक लायल्या हांवें. बट भुरग्यांक अशा पद्दतीच्या पॉलिटिकल आंदोलन वापरप हें चुकीचें आसा आनी कोण जे जर वापरता म्हाका दिसता पेरंट्सांकूय भुरग्यांच्या कळपाक जाय. ते पेरंट्स येयले हांव समजूं शकतालो, बट ल्हान भुरग्यांक आझाद मैदानाचेर हाडप ही रॉंग मॅसेज एक्टिविस्टांच्या नादाक लागून दिता. पेरंट्सांनी समजून घेयात की धाकट्या भुरग्यांचो गैरवापर करूं नाकात राजकारणा खातीर. तुमचो कोण तरी गैरवापर करपाक लागला म्हणून भुरग्यांचो करूं नाकात. भुरग्याच्या मनाचो विचार करात, भुरग्याच्या संस्कारांचो विचार करात. आमकां बरी पिढी घडोवपाक जाय. फाटल्या 7 दिसां सावन कुंभारजुवेच्या एका सरकारी प्राथमीक शाळेचे पालक आणि विद्यार्थी हेडमिस्ट्रेसीच्या बदलेवेल्यान आझाद मैदानाचेर आंदोलनाक बसल्यात. हेडमिस्ट्रेसीन एका समाज वावुरप्या कडल्यान शाळे खातीर LED TV घेतला म्हूण थळावो आमदार राजेश फळदेसायान ही बदली करूंक लायल्या असो आरोप पालकांनी केला. आनी आमकां खूब वायट दिसता. तूं इतली बरी टिचर, भुरग्यांकूय बरें केलें, शाळाय तुवें बरी हें केली, भुरग्यांकूय बरें केलें आनी आमी मागता की तूं परत येवची आनी आमकां तूं जाय. कारण एवढंच आहे की आमचा MLA आहे तो त्याने टीचरला ट्रान्सफर केला आहे. काय कारण आहे ट्रान्सफर करण्याचं? कारण शाळेमध्ये LCD घेतली आहे म्हणून. LCD कोणी दिली होती? LCD कोणी समाजसेवक आहे ना, सोशल वर्कर, त्याने दिली होती. आमदाराचा काय रोल आहे याच्यात? आमदारचा रोल आहे तो ट्रान्सफर करायचा. कोणी दिली तर त्याने त्याचं काय होतं माहीत नाही. ही रेग्युलर ट्रान्सफर आसून म्हजो तातूंत कसलोच वांटो ना अशें आमदार राजेश फळदेसाय सांगता. कारण पळय हे आतां म्हाजेर पळय आरोप केला तुमी आतां त्या आमच्या बाईच्या बद्दल म्हणजे जी आमची मुख्याध्यापिका आसा तेज्या बद्दल तुमी म्हाका विचारता. एक्चुली पयलीं म्हणल्यार म्हाजो कसलोच तितून रोल ना मेन म्हणजे. आनी तो बाईचो म्हणजे टिचरीचो रोल हो म्हाका काय डायरेक्ट येना. ते एज्युकेशन मिनिस्टराच्या थ्रू आनी डायरेक्टर आसा तेंच्या हितून येता आनी ती रुटीन ट्रान्सफर आसा. सो म्हाजो तितून एक काडीचो सुद्दां पयलो हें ना, प्रश्न ना. जाल्यार खंयच्याय शिक्षकाचे बदलेचे अधिकार शिक्षण संचालनालया कडेन आसता. कसलोय विशय आशिल्लो जाल्यार पालकांनी तशेंच शिक्षकांनी संचालकाक निवेदन करूंक जाय आशिल्लें. भुरग्यांक आंदोलनाक बसोवप बरें न्ही अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे म्हणटा. एक म्हणल्यार टिचरीक ट्रान्सफर करपाचें ते डायरेक्टर करतात. वेगळी कारणां टिचरांक भुरग्यांक हाडून थंय बसप बरोबर न्ही अशें कितें आसा ते टिचरीन म्हाका रिप्रेजेंटेशन करचें. कितें इश्यू आसा तो सेटल करता. सो भुरगे म्हणटा तांकां की एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जाय म्हणून. आमी शिकले आमी केन्ना ही टीचर जाय आनी हो मास्तर जाय म्हणून मागतालो. तो चॉयस कोणाक ना. ते एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे गव्हर्मेंट टिचर ट्रान्सफर टिचरींनी खंय काम करपाक. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. मुखेल सचिव पुनीत कुमार गोयलान हार्डोणा पॅडी फील्ड कन्वर्ट करून बांदकाम केल्ल्या प्रकरणात चौकशी करची. काँग्रेस शिष्टमंडळ राज्यपालाकडे पावले.
खेरीज मुख्यमंत्र्याचो OSD आत्माराम बर्वेक म्हायती आयुक्त म्हणून नेमूक दिवचो न्ही, राज्यपाल दखल घेना जाल्यार राज्य पावड्यार रस्त्यार देवपाची शिटकावणी. See, there were two issues that we went to the Honorable Governor, and both are of gross violation. The first issue is about जे Amit Patkaran सांगला about the property purchased by the Chief Secretary. आणि जेन्ना purchase केली त्या वेळार there is conflict of interest. He has signed as Secretary TCP, and after that subsequently this sale deed was executed. आज the biggest worry for Goans is that our land is being sold, and this sale deed was done for about 2.6 crores. Serious questions to the Chief Secretary की बाबा तुवें गोयची पेडीफील्ड लँड कशी कन्वर्ट केली आणि तीच जागो तुवें कशी घेतली हाजेर आमी ताका विचारपा आयिल्ले, पूण ताणें आमकां काल फाटल्या दारांतल्यान तो पळून गेलो. सो with that आणि एक issue which the LOP will brief. In that context today we met the governor. आमी ताका मेमोरंडम दिला आणि आमी ताका सांगला की this is gross violation. illegalities या चीफ सेक्रेटरीन केल्या, ताजेर तुवें कितें ती एक्शन घेवपाक जाय. आमी ताका सांगला की हे जाता तितल्या बेगीन मे बी 8 दिसां भितर तूं हाजो कितें तें डिसिजन हाजेर इन्क्वायरी कर, कित्याक दिस इज सिरियस वायलेशन की आज एका सायडीन सरकार सांगता की गोंयची शेतां आमी प्रोटेक्ट करतले. USP of the BJP party. Second, State Information Commissioner. आमकां सगळ्यांक आतां स्पश्ट जाल्लें आसा हो सरकार करप्शनान बुडला. सो कोणूय सिटीजन और आम सादारण गोंयकार जेन्ना RTI फायल करतलो टू कॅच द करप्शन, वो पळय चीफ मिनिस्टराचो मनीस पळय बसला, ही वील टर्न डावन. आमकां इन्फॉर्मेशन मेळचें आसा. असल्या मनशाक एज स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर म्हूण अपॉयंट केल्यार गोंयांक बरें, आम सादारण गोंयकाराक बरें, हें लोकांनी डिसायड करपाचें. सगळ्यांक खबर आसा ही इज द मॅन ऑफ द चीफ मिनिस्टर. सो ह्या सरकाराक प्रोटेक्ट करपाक तो केन्नाच इन्फॉर्मेशन दिवचो ना. इट वील नॉट बी स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर, स्टेट नो इन्फॉर्मेशन कमिशनर आसतलो. फुडली सुनावणी जावचे आदी 8 फुटीर आमदारां आड आशिल्ली अपात्रताय याचिका निकाल लावचो सर्वोच्च न्यायालयाची सभापतीक वर्त. फुडले सुनावणे मेरेन संविधानीक बंधनां पाळून सभापती प्रकरण हाताळटलो असो विस्वास आनी आस्त उक्तावन खंडपीठान सभापतीक शिनाल दिला. केस 4 नोव्हेंबराक दवरल्या. काँग्रेस पक्षांतले आमचे 8 आमदार जेन्ना इल्लिगली BJPन त्यांनी मर्जर दाखयलें, तेजे नंतर नोव्हेंबर 2022 गोंयचे स्पिकरा मुखार पिटिशन फायल केल्लें. सुप्रीम कोर्टाच्या कायद्या प्रमाणे ते 3 म्हयन्यान स्पिकरान डिस्पोज करपाक जाय. माझे तो स्पिकर अजुनूय नोटीस इश्यू करना म्हणून तेजे नंतर हायकोर्टान गेलो. हायकोर्टानूय सांगलें ताका पिटिशन डिस्पोज करून. ताजे नंतर सुप्रीम कोर्टान गेलो. पूण काल सुप्रीम कोर्टान हें केलां की एक अपेक्षा धरल्या की स्पिकर कायद्या प्रमाणे हे म्हागेलें पिटिशन आसा ते बेगीन डिस्पोज करतलो आनी ते नेक्स्ट हियरिंगाच्या पयलीं करतलो. नेक्स्ट हियरिंग 4 नोव्हेंबर 2024 सुप्रीम कोर्टान दवरलेलें आसा. हांव अपेक्षा धरता की स्पिकर आतां तरी जागो जावन हायकोर्टान सांगलें, तेजे नंतर सुप्रीम कोर्टान सांगलें म्हाजें पिटिशन डिस्पोज करतलो. मालवण राजकोट छत्रपती शिवाजीचो पुतळो कोसळिल्ल्या प्रकरणात कॉन्ट्रॅक्टर आणि टेक्निकल सल्लो दिवपी दोगांकूय 10 सप्टेंबर मेरेन पुलीस कस्टडी. मालवण कोर्टान तांकां कस्टडी दिली. टेक्निकल सल्लागार डॉक्टर चेतन पाटीलाक आदीच अटक केल्ली. आता कॉन्ट्रॅक्टर जयदीप आपटेकूय भितर. त्या दोघांसोबत पोलिसांना संवाद साधण्याची संधी पाहिजे, त्याच्यामुळे तो सखोल चौकशी काय असेल ती करणं महत्त्वाचं आहे. त्याच्यामुळे कोर्टाने आमची मागणी मान्य केली आणि 10 तारखेपर्यंत पोलीस कस्टडी दिली. आम्ही टोटल 10 दिवसाची मागितलेली होती, त्याप्रमाणे पोलिसांनी आज तारीख 5, त्याच्यामुळे 5 दिवसाची पोलीस कस्टडी देण्यात आलेली आहे. इंदोरवरनं आणि तिथे गेलं त्याच्यानंतर त्याला पोलिसांनी अटक केली. एवढंच जर असेल तर आरोपी हा ज्या दिवशी गुन्हा झाला असता त्या दिवशी तो हजर झाला असता आणि त्याने सांगितलं नसतं की बाबा आमची ह्याच्यात काही चुकी नाही आहे, परंतु तो फरार राहिला
आणि त्याच्यामुळे पोलिसांनी आता त्याला अटक केली. जयदीप आरोपी शिल्पकार म्हणून त्याने आरोपी केलं आणि डॉक्टर चेतन पाटील ज्यांनी चौथऱ्याच्या संदर्भामध्ये डिझाईनवर जे काही दिलं होतं त्यातून त्यांच्याविरुद्ध 133 क्रमांक 2024 ही फिर्याद ओढली. तथापि याच्यामध्ये जी काही कलमं ओढलेली जी आहेत तर ती कलमं नवीन BNSच्या तरतुदीनुसार की जुन्या भारतीय IPCनुसार बोलायचं झालं तर त्याच्यात अटेम्प्ट टू कमिट मर्डर 307 जुना जो आहे किंवा 336 338 ही शारीरिक इजाच्या संदर्भामध्ये जी काही कलम आहे ती ह्याच्यामध्ये ओढलेली आहे. या संपूर्ण FIR मध्ये हा पुतळा पडल्यामुळे कुठल्याही कर्मचाऱ्याला तिथे वावरणाऱ्या पर्यटकांना त्यावेळेला जे कोण पर्यटक उपस्थित असतील त्याला कुठल्याही तऱ्हेची इजा गंभीर इजा झाली आहे त्याच्यामुळे त्यांचा जीव धोक्यात आलेला आहे अशा तऱ्हेचं कुठेही म्हटलेलं नाही आहे. त्यामुळे ही जी BNSची कलमं ओढली गेलेली आहे ती संपूर्ण प्रक्रिया चुकीची आहे कारण शारीरिक इंजुरी झाल्याचं कुठेच फिर्याद बोलत नाही. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप वेबसायट ट्विटर फेसबुक पॉडकास्ट व्हॉट्सॲप टाटा प्ले ॲप जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट बी सेफ कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.